पवित्र जावंक वावुरता, पूण लग्न जालोले बायलेक ह्या संवसाराचें पडलां, कित्याक आपूण आपले पोतीक कशी मानवतली हाचो तिका हुस्को. फकत तुमच्या आदावाक सोगोट फावो ते परी जावचे खातीर आनी तुमी सगल्या काळजान सोम्याची भक्ती करचे पासत ह्यो वस्तू हांव तुमकां सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आयकुल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाव जातलो. सोमी म्हजो गवळी. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो चोरो मेळटा तुवें, सोमी म्हाका विसव दिता, प्रशान्नी तोंड उदकाताय, सोमी म्हाका आपोवन वता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी सदांच गोठाय दिता, विशाल वाटे वयल्यान सोमी म्हाका चलून वता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावयात. Alleluia, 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 Alleluia. भाग्यती चाकून तुजी तुका ती मानवली, देवान तुका विचून काडलेली दूत नव्या करोराची. भाग्यती चाकून तुजी तुका ती मानवली, देवान तिका विचून काडलेली दूत नव्या करोराची. Alleluia, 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 alleluia. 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 Alleluia, alleluia. सर्वेस्पो तुमची सोवी आसूं. तुमची सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. म्हणटोच आमी कितें करतले हांव, कितें पियेतले हांव, कितें न्हेसतले हांव अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगळ्याची वासपूस करतात ऑन भावार्थी. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणोच. देवाच्या राजाच्या नेमा प्रमाणे जिवंक आनी ताकाच मानता तें करूंक जावं दी तुमचो व्हडांतलो व्हड हुस्को. आनी ह्यो सगल्यो वस्तू तो तुमकां दितलो. म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या त्या दिसाक जें नश्ट आसा तेंच पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मगाच्या बाबा भयणीनो आनी इश्टानो, आमकां सगल्यांक एकूच हुस्को, जावं आवय बापायंक, जावं तरणाट्यांक. कालच्या दिसा आमी तरणाट्यांचेर नियाळ केला आनी आयचोय दीस घडये तरणाट्यांक हो एक हुस्को, आवय बापायंक एक हुस्को. कसलो हुस्को? कसलो हुस्को आवय बापायक भुरग्या विशीं आनी तरणाट्यांक कसलो हुस्को? आनी तुमी घडये हांगा आंगवण्यो करूंक आयल्यांत आनी तातूंतली एक आंगवण तीच आसतली. कसली आंगवण आसूंक शकता? कसली आंगवण? घडये म्हज्या पुताक एक बरी व्हंकल मेळो वो म्हजे धुवेक एक बरो न्हवरो मेळो. तरणाटे केन्नाय विचारतात, फादर मोगान केन्ना पडपाचें? आतां आमी मोगान पडनात, आतां आमी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड करिनात जाल्यार केन्ना करतली? आनी फादर आतां करिनात जाल्यार मागीर आमकां मेळटली? मागीर आमी आंकवार उरले जाल्यार, मागीर आमी आंकवार उरली जाल्यार? ही आमची सगल्यांची भिरांत आनी हो आमचो हुस्को. कारण आंकवार आसतल्यांक समाजान आमी म्हणटा मान ना. घडये आंकवार आसतल्यांक आमी बरे नदरेन पळयना, आंकवाऱ्यांची आमी नीत करता, we जज देम. कित्याक तो आंकवार रावलो काय? आनी आंकवाऱ्यांक आमी आयच्या समाजान कशे तरेन पळयता? मगाच्या भावा भयणीनो, ह्या विशयाचेर हांव नियाळ करतालो आनी हो विशय जेन्ना पयलोच म्हज्या मनांत आयलो, फादरा कडेन हांव भितर भासाभास करतालो आनी कांय लोकां कडेन हांव विचारतालो, असलो विशय हांव नको तुमी गोंयांत केन्ना आयकला जाल्यार. आंकवाऱ्यांक भेटयल्लो दीस वो आंकवाऱ्या विशीं पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा आनी आंकवार म्हणल्यार कोण आनी कितें? आनी हाचेर नियाळ करता आसतना मगाच्या भाव भयणीनो, जायती भाग्यवंतां आसात जी आंकवार. आमचे मदें जायती आंकवारी आसतली. घडये 35 पिराय जातकूच घडये आमचेर टेंशन येता, घडये चेडवाची 30 पिराय जातकूच आवय बापायचेर टेंशन जाता. कोणा कडेन कोण मेळना, कितल्यो सोयरिको सोदल्यो पूण कोणूच काजार जावंक सोदिना. जाती कातीक लागून, गरीब गोरीबकायेक लागून, घडये ह्या त्या दुसऱ्या वस्तूंक लागून घडये सोयरिको मोडटात, काजार जावंक सोदिनात. काजार जायनासतना आंकवार उरलेल्यांक आयचे नव्यान भेटयलेलें आसा. आनी आंकवारांक आमचे मदें आसा तांकां आमी कशे तरेन पळोवचें? आयच्या पवित्र पुस्तकांत, आयच्या वाचपांनी, आयच्या सेवाधर्मान आमकां बरे तरेन देवाचें उतर सुटावें केल्लें आमकां दिश्टी पडटा. आमी आयच्या नियाळाक आदार कशी मारिया क्लारा ती आमचेच भाशेन एक मनीस आनी भाग्यवंत जाल्यान ती वयर थावन पडोंक नात, पूण आमचेच सारकी मनशां ती आपणाचें जिवीत जियेली आनी भाग्यवंतपण जोडून घेतलें. मारिया क्लारा हें धाकटेच आसतना ताची आवय बापूय सोंपली. ताची घडये परिस्थिती बिगडलोली, घडये ताका कुटुंबांत सहकार मेळूंक ना, कुटुंबाचो ताका आदार मेळूंक ना आनी ताका लागून जेन्ना ती घडये काजाराची जाली, काजार जावपाची जाली, तरणी जाली, तेन्ना काजार जावपाच्या वेळार ती एक दुसरोच मार्ग आपणायता. ती आपल्या गांवांत, वाड्यांत, शेजाऱ्याक, सोयऱ्याक आसलेल्या पिडेंत लोकांक भेट करता. पिडेवंतांची, गरजेवंतांची, गरीब दुबळ्यांची ती सेवा सेवा करता, काळजी करपाचो रस्तो घेता आनी ह्या सगल्यांक एकठावन ती एक संस्था घडटा. आनी ही संस्था, संस्थे वरवीं ती गरीब दुबळ्यांची तशेंच पिडेंत दुयेंतांची काळजी घेता. आनी अशें आपलें जिवीत सारल्या उपरांत आंकवारपणीच मोगाच्या भावा भयणीन आपलें जिवीत ती देवा पासत भेटयता, देवा पासत अर्पिता आनी ती भाग्यवंत जाता. ही भाग्यवंतपणाचो पांवडो जोडपी भाग्यवंत मारिया क्लारा आंकवारपणी आपणाचें जिवीत देवाक अर्पिता. मोगाच्या भावा भयणीन पवित्र पुस्तकान आमकां कितें मेळटा आंकवाऱ्या विशीं? पवित्र पुस्तकान भाग्यवंत पावलो म्हणटा, आंकवार म्हळ्यार उणाकपण न्हय, उणेपण न्हय आनी कोणेच उणेपणूय भोगचें न्हय. आनी आंकवारपण म्हणल्यार जशें मारिया क्लारान केलें, आपणाचें जिवीत देवाक भेटयलें. जशें पयल्या वाचपान आमी आयकलां, आंकवारपण म्हणल्यार एक काजारी जिवितांत एक बायल आपल्या घोवाक कशी मानवतली. All the time she is concern about her husband आनी all the time husband is concern about her wife. आपूण म्हज्या घोवाक कशी मानवतली, घोव म्हणटा आपूण म्हजे बायलेक कसो मानवतलो आनी सगल्या वेळार आपले बायलेचे चित्ता, सगल्या वेळार आपल्या घोवाचे चित्ता. आपणे बायलेक मानक आनी आपल्या घोवाक मानक, कशे तरेन बरें न्हेसूंक जाय, बरें करूंक जाय. पूण उरफाटे आमी आंकवारांचेर नदर मारल्यार आंकवारांक तांकां सांगातीन आसना, घोव आसना, बायल आसना. They have a chance, they have an opportunity to focus on God. देवाक अर्पण करूंक आपणाच्या जिविताचें. आनी पयलें वाचप तशेंच म्हणटा, तांचें मन जाता कशे तरेन हांव देवाक मानवतली, कशे तरेन हांव जेजूक मानवतली आनी जेजू म्हजो न्हवरो, देव म्हजो न्हवरो, म्हज्या मनांत देवाक हांव कशी मानवतली तें तांचे भितर पोत्तून पोत्तून गुंतलेलें आसता. पूण काजारी जिवितांत म्हजो घोव, म्हजी भुरगीं, ताका लागून जायते फावटी कडेन प्रश्नूय विचारतात, पाद्री काजार कित्याक जायनात? आनी आमकां पाद्रींक जर बायल आसली जाल्यार आमचें मन कोणाचेर आसतलें आसलें? कोणाचेर? देवाचेर? बायलेचेर. बायलेक पसून, भुरग्यांक पसून कशें हांव पयशे जोडटलो, म्हजें मन पयशांचेर आसतलें आसलें. कालूय हांव म्हणटालो, म्हजें मन जेन्ना पयशांचेर आसता तेन्ना सेवेचेर आसना, जेन्ना म्हजें मन सेवेचेर आसता तेन्ना पयशांचेर आसना. आनी आयज हांव परतें म्हणटा, म्हजें मन जेन्ना देवाचेर आसता तेन्ना दुसऱ्या वस्तूंचेर आसना, दुसऱ्या मनशांचेर आसना. I commit myself to God and Jesus. तुमी घोव बायलां आसात, तुमकां जबाबदारी आसात घोवाची, बायलेची, तुमकां जबाबदारी आसा तुमच्या. आनी म्हज्या भुरग्यांक आनी बायल भुरग्यांक पोसतलो हें सगलो फावटी हुस्को आसता. आंकवारांक असलो हुस्को आसना. आंकवारांचो हुस्को जावं दी देवाचो, देवाक अर्पण करूं दी. जशें मारिया क्लारान गरिबांक, गिरेस्त गरिबांक, दुबळ्यांक ताणें जिवीत भेटयलें, तशेंच आंकवारांनी आपणाचें जिवीत अर्पण करूंक जाय देवाक. तांचो हुस्को जावंक जाय आपूण कशे तरेन देवाक मानवतलें. समाजान मोगाच्या भावा भयणीनो आंकवारांक कशे तरेन पळयतात? समाजांत तांकां उणें लेखतात, तांकां दुबावान पळयतात, तांचेर नीत करतात, we जज देम. आनी उरफाटें आंकवारांची दिशा घेवया. आंकवारांच्या पर्सपेक्टिवान प्रमाणे पळयलें जाल्यार, आंकवारींच्या नदरेन आमी पळयलें जाल्यार आंकवारी एकसूरपण अणभवतात. आमी जायते फावटी तांकां किकोन करता जायत, पूण जाणटेपणार जेन्ना उतार पिरायेर पावतात आंकवाऱ्यांक तांकां सांगातीन कोण आसना, सांगाती आसना आनी हाका लागून ती एकसूरपण अणभवतात. दुसरे सुवातेर तांकां अपूर्ण आवडे आसतात. घडये तांकां काजार जावपाची इत्सा आसली, अनफुलफिल्ड डिजायर्स, घडये कित्याकूय लागून, परिस्थितीक लागून, घडये दुडू नासले जायत, घडये तांकां सहकार मेळूंक ना, ताका लागून घडये आंकवार उरल्यात आसतली. तांचे सोवे आमी हुस्को दाखोवंक गरज. हे जाणटे पिरायेर घडये ती अपूर्ण आवडे, अनफुलफिल्ड डिजायर्स अणभवतात. आनी तिसरे सुवातेर समाजीक तणाव, सोशल प्रेशर तांचेर आसता. घडये समाज म्हाका कसो पळयता, हांव खंय वावर करता, हांव खंय भोंवता जाल्यार समाज म्हाका परतून परतून विचारता, तूं कित्याक काजार जावंक ना, कोण मेळूंक ना तुका, असले प्रस्न आमी तांकां विचारतात. आनी आयजूय म्हाकाच्या भावा भयणीनो कोणूय म्हाका धरून म्हाकाय हुस्को आमच्या तरणाट्यांनी लग्न जावन एक कुटूंब घडचो. आनी आमकां सगल्यांक हुस्को, आवय बापायक जसो हुस्को आसता तरणाट्यांकूय हुस्को आसता. हांवूय विचारता, बाबा केन्ना काजार जातलो, 30 जालीं, 35 जालीं, 40 जालीं, म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांनी आंकवार रावंक आमकां नाका. आनी आंकवार रावंकूय हांव सांगना, पूण कसल्याय कारणाक लागून आंकवार उरतात तेन्ना आमी तांकां आंकवारांक कशी पळयता, आंकवारांक बरे नदरेन पळोवंक आयचो सेवाधर्म आमकां आपयता. आंकवारांक सहकार दिवंक, आंकवारांक देवाक आपलें अर्पण जिवीत आपलें देवाक अर्पण करूंक हुस्कावंक आमकां आयज जेजू सांगता. आनी आयच्या शिव वर्तमानान आमकां मेळटा हुस्को, फाल्यांचो परवाचो हुस्को धरूं नाकात. देवाक आमचे सगल्यांची हुस्के आमकां खबर आसा, कोणाक केन्ना कितें दिवंक जाय. तशें हांव सुरवातेक म्हणटालो, आमी गर्लफ्रेंड्स बॉयफ्रेंड्स करतात, आमकां दिसता म्हज्या चल्याक आनी आनी सोयरीक पळोवपाची गरज ना, म्हज्या चेडवाक आनी सोयरीक पळोवपाची गरज ना. आयज a social status to have a boyfriend आनी to have a girlfriend. Girlfriend आसत जाल्यार म्हाका बरें दिसता, म्हज्या कुटुंबाकूय बरें दिसता, म्हज्या चेड्यान गर्लफ्रेंड केलां, म्हज्या चेडवान बॉयफ्रेंड केला, असो सोशल स्टेटस बरो दिसता. पूण कितलीं वर्सां तोखता काय तो चेडो, तो चेडू त्याच चेडवा कडेन त्याच चेड्या कडेन काजार जाता काय? तर मोगाच्या भावा भयणीनो, असलें मन धरिनासतना जेजूकूय आमचो हुस्को आसा. जेजू आमचे सगळे जाणा, फाल्यां आमकां कितें दिवचें दिवंक जाय तें तो जाणा. आयचे हुस्के आयजूच काडात, फाल्यांचे हुस्के काडूं नाकात. आमी घडये आमचे प्रस्न, फादर तूं कितें सांगता, फाल्यां सुरवातेक म्हणटालो, फाल्यां कोण पळयलां, फाल्यां आमकां चेडूं मेळटलें, चेडो मेळटलो म्हूण कोण भरवंसो दिता, आयजूच केल्यार बरें न्हय. आयचें शिव वर्तमान आमकां सांगता फाल्यांची हुस्के काडूं नाका. बरें शिव वर्तमान बरें खाणा जेवणाच्या संदर्भान जेजू उलयता जायत, पूण आमच्या सांगात्याचे बाबतींत सांगाती विचून काडटा आसतना घडये आमी फुडाराचें चिंतचें न्हय, फुडाराक देव आमकां कोणाक केन्ना कोण दिवंक जाय आनी भासावंक जाय तें आमकां देव वेळार दितलो. आनी काजार जावपाची जी पिराय आसा, काजार जावपाची जी कोणा कडेन काजार जातली, देव आमकां भासायतलो. येन वेळार देव आमकां आमची सांगा. सगळी उबी रावया. आंकवार मारिया आंकवाऱ्यांक समाधान दिता आनी बुजवण दिता. तरीच बुजवण आनी समाधान आंकवार मारिये कडेन मागता आसतना कांय आमची मागणी आमी जेजू मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मांनी, याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी आपले पोरचे मदें आसलोल्या सगल्या आंकवारा सोवें खेरीत हुस्को दाखोवंक आनी तांकां एकसूरपणान तांकां भेट दिवंक तांकां देवा बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे तूं आयक, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले राजकारभार चलयतना एकसूरपणान जियेतले सोवे अदीक हुस्को दाखोवंक आनी तांकां गोडटा ते भाशेन आपलो आदार दिवंक तांकां जाणवाय आनी कृपा बापा लागीं मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तूं आयक, दुनिया देवा आमचे मागणे तूं आयक, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. देव आमचो सगल्यांचो खूब मोग कोत्ता. आमकां कितें गरज तें तो आमकां फावो कोत्ता. तर आमी ताच्या राज्याच्या नेमा प्रमाणें चलोवंक आनी आमचो बोरवासो आमी देवाचेर दवरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तूं आयक, दुनिया देवा आमचे मागणे तूं आयक, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. जायती आमची भावा भयणां आपलें जिवीत जेजूची बरी खबर परगटूंक खर्चितात. सगळें आपलें सोडून जोळी मोळी जेजूचे मोहिमे खातीर वावुरतात. असल्या आमच्या भावा भयणांक देवान आपलो आदार दिवंक ताचे पासत बापा लागीं मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तूं आयक, दुनिया देवा आमचे मागणे तूं आयक, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. व्हडा बोरवाशान आमी वेलेंकनी सायबीण मायेच्या पांयां लागीं येतात तेन्ना सायबीण माय आमकां सदांच आपल्या आसऱ्या खाल घेता आनी आमचेर आपलें बेसांव घालून आमच्या जिवितांत खुशालकाय हाडटा. तर असले आमचे सोर्गीचे मायेचेर आमी सदांच पातयेवन रावूंक आमकां बापा लागीं आदार मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तूं आयक, दुनिया देवा आमचे मागणे तूं आयक, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. भोव दयाळ बापा, ह्या आमच्या भयणींनी आमच्या नांवान केल्ली तुवें मागणी स्विकारून घे. आमच्याय मनांत आमच्याय काळजांत जायतीं चिंतनां जायती आवडी आसात, ती सगळीं तूं वळखताय. आमचे गरजे प्रमाणे ती आमकां फावो करताय, तर ती आमकां दी म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गीत गावयात. स्विकार तूं कर आमकां. गोवांत पुण्याचो सोरो दाका फळांचो पेटयता गुट मोगाचो सोमयानी मोग तुजो उंडान वोटांचो देवी कानान कोसो आनी कोयो बापा पेटोन दिता तुका मानून तुगे बापा येतुका तूं कोर आमकां आनी कोयो बापा पेटोन दिता तुका मानून तुगे बापा येस्विका तूं कोर आमकां. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे भविष्य सभेच्या आदावाक सुर्वेसपूर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताची आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काल जावं बहारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजाप म्हूण वळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भक्तीन आमी उगडास करता आनी तिचे दिनवासणेचें गीत गावून तुजी कोनवाळाय आमी वाखाणटा. शेकानशेक एक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता, सर्व काळी मनशां तांय कितली ओप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सरवणणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गारी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जुजून, उत्सर्गी तुका जुजून, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जूय. उत्सर्गी तुका जुजून, उत्सर्गी तुका जुजून. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. That's so good for go to ya. Somya Jesu ami ondo kata ani ekachitle pieta itle pauti tu vaibhavanesu ami tuje moran porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका हांव समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परम आख्खे पृथ्वीचेर विस्सालोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागिवंत बाबा टी सगायराज आमच्या गंवळी बाबा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां ज्येश्ठागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या जाग्यार ह्या मिसाचे भेटीन हाजीर आसलेल्यांची तांच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्यांची खिरीतपणी आंकवारपणान जियेतल्यांची तशेंच ह्या दिसाक ह्या वेळार जायत्या जाणांक मागण्यांची गरज पिडयेंक कश्टांक सांपडलेल्यांची आनी आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशा आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागिवोन जुसे बागिवोन दवरून दुथा आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून आंकवारपण म्हणल्यार देवाक भेटोवप, आंकवारपण म्हणल्यार आपणाचें जिवीक देवाक देवाचे सेवेक अर्पण करप. तर हेंच करूंक आमकां बापाच्या आदाराची गरज म्हूण वळखून सगळीं बरोबर आमच्या बापाक आमी उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन बुडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवासनत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. आमेन. सासणाच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सेम्याची शांती सदां काल तुमची सवी आसूं, तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली, आमची काकलूत आमची काकलूत आमची काकलूत कर. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली, आमची काकलूत आमची काकलूत आमची काकलूत कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली, आमकां शांती आमकां शांती आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत गावयात. नंबर डी 27, म्हज्या देवा तूं सूर बरो, गायनात जेलाचेर. सगल्यांनी कोमुन्यांव जिबेर घेवचो आनी कोमुन्यांव घेतकूच दुसऱ्यांक कोमुन्यांव घेवंक सुवात करची आनी मातशी फाटीं सरचें. Okay, if there are any religious sisters among the crowd, please come forward to distribute the communion. कोमुन्यांव फकत जिबेचेरूच घेवचो म्हूण मागता. म्हज्या देवा तूं सूर बरो, रोसनार म्हजो दोनी करो, सगल्या काळजान नीज भक्त तुजो हांवें सदांच करूंक फावो, सगल्या काळजान नीज भक्त तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता, देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो म्हजो मोगू केलोय, म्हाका राखलोय म्हाका पोसलोय, एक एक म्हजो अपराध सोंसलोय, हेम कोणांतलो म्हाका राखलोय, एक एक म्हजो अपराध सोंसलोय, हेम कोणांतलो म्हाका राखलोय. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता, देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. तुज्या रोगतान तुज्या मासान म्हाका पोसताय व्हडा मोगान, म्हजे खातीर कुर्सार मेलोय, स्वर्गा दायजी म्हाका केलोय, म्हजे खातीर कुर्सार मेलोय, स्वर्गा दायजी म्हाका केलोय. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता, देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. म्हज्या देवा तूं सूर बरो, रोसनार म्हजो दोनी करो, सगल्या काळजान नीज मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो, सगल्या काळजांत निजमोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. म्हजो मोगू केलोय म्हाका रचलोय म्हाका पोसलोय एक एक म्हजो अपराध सोंसलोय कोणांतलो म्हाका राखलोय एक एक म्हजो अपराध सोंसलोय कोणांतलो म्हाका राखलोय देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. दुसरें गायन घेवयात. तूंच जाय म्हाका जेजू. जेजू तूं मोचेताय सदांच राव तूं मोचेताय देवीक कृपेन भर तूं म्हाका मास तुजें कितलें स्वादीक रगत हें भोव अमोलीक आत्मीक गोठाय सदांच दिवच्या Otreta somiao, शेवच्याक तुका मासा रोगतान सदांच पुसताय म्हाका दुसरें कितें जिणेन म्हाका म्हाका सोम्याक तूंच जाय म्हाका. Otreta somiao, शेवच्याक तुका मासा रोगतान सदांच पुसताय म्हाका दुसरें कितें जिणेन नाका म्हाका सोम्याक तूंच जाय म्हाका. सोम्या तूं दाकाची वाल आनी हांव ताचो फांटो चिटकून रावूंक शिकय म्हाका जो तुजे तांशी येता ताचे तांय तुजी येता सुबांग फोड सदांच दिवंक शकता. Otreta somiao, शेवच्याक तुका मासा रोगतान सदांच पुसताय म्हाका दुसरें कितें जिणेन म्हाका नाका सोम्याक तूंच जाय म्हाका. Otreta somiao, शेवच्याक तुका मासा रोगतान सदांच पुसताय म्हाका दुसरें कितें जिणेन म्हाका नाका सोम्या, तूंच जाय, तूंच जाय म्हाका. सोमी जेवणाक पळयताय, म्हजे संगी तो बसताय, सोर्गीचे कान म्हजे जाता. बाग म्हजें केदें व्हडचें, तुजे संगी एक जावचें, जिणेन म्हाका दी बळगटाय. ओत्रेकता सोम्या शेवच्याक तुका, मासा रोगतान सदांच पोसताय म्हाका. दुसरें कितें जिणेन म्हाका नाका सोम्या, तूंच जाय, तूंच जाय म्हाका. ओत्रेकता सोम्या शेवच्याक तुका, मासा रोगतान सदांच पोसताय म्हाका. दुसरें कितें जिणेन म्हाका नाका सोम्या, तूंच जाय, तूंच जाय म्हाका. तूंच जाय, तूंच जाय म्हाका. तूंच जाय, तूंच जाय म्हाका. थोडो वेळ ओगेपणान सारुया. जेजू आमच्या काळजांनी आयला. आमचेच भितर आमी जेजूक दिनवासुया, आर्गां दिवया. कोणें आपणा बासत माग म्हूण सांगलां तांचो उगडास करून तांचे बासत मागुया. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवणणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय. आंकवार भारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक भरोन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं, ह्या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सदांचे भाशेन कोंकणी मीस ह्या सुवातेर 10:15 जातलें. तशेंच कुमसारां सकाळीं 8 ते 9:30 आनी सांजे सांजे 4 ते 6:30. आनी जर मदें मदें तुमकां दिसता कुमसार जावपाक जाल्यार इंग्लीश भाशेन आनी दुसरे पाद्री आसतले तांचे कडेन तुमी जावं येता. तशेंच 3 तारखेर कॅरिस्मॅटीक हांगा जमात आसतली. हांगा प्रेज एंड वर्शीप आसतलें सांजेच्या 3 ते 4 वाजता. 4 ते 5. 4 ते 5 3 तारखेर हांगाच हेच सुवातेर सगळ्यांनी वांटो घेवचो. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवी आसूं. हो पिडेवंत ह्या पिडेवंत पिडेवंतांचेर खेरीत आशिर्वाद घेवंक आमच्या सगळ्या पिडेवंतांक आमचो उगडास कर, पिडेवंतांचो उगडास करुया. आमचे मदें जायते पिडेवंत आसात, घडये घरा कडेन पिडेवंत आसात, तांचो उगडास करुया आनी खतखत्यान तांचे पासत हें प्रार्थन भेटोवया आनी तांचे पासत आमी मागुया. समी जेजू बरें करीत सगळे तरेची पिडा शिडा काडीत गेलो. पिडेवंतांचो परामर्श करूंक, तांचेर हात विस्तारूंक आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आपल्या शिसांक ताणें आज्ञा दिली. ह्या समारंभान बाबा भयणीनो पिडेवंतांक देवाच्या आदीन करुया. सगळी कुडी आत्म्याच्यो दुखी सोंसणीकायेन भोगून आनी जशें ती क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणान भागेली जाल्यात तशेंच तांचे बुजवणेंत आपणाक वांटो मेळटलो म्हूण जाणा जावं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागोयात. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवी आसूं आनी तुमकां सांबाळूं, तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे मुखार तो आसूं, तुमची राखण करूंक तुमचे फाटल्यान चलूं, तुमचेर तो नदर दवरूं, तुमकां सांबाळूं आनी तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आनी हांगा हाजीर आसल्या समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे सवी आसूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. आतां वेलंकनी सायबिणीचें नव्यानाचें मागणें आसतलें सगळ्यांनी. भलायकेचे सायबिणीक नोवेन वेलांकानी ए बो ए बो पोवीत आंकवारी पोवीत आंकवारी बो पोवीत बो पोवीत त्रित्वेन तुका त्रित्वेन तुका सुरवेक तावन सुरवेक तावन जेजूची आवय जेजूची आवय जावंक जावंक विचून काडली विचून काडली तुका देवपूत तुका देवपूत मनीस जालो मनीस जालो ते गोडयेक ते गोडयेक आनी उपरांत आनी उपरांत ताका ताका 9 म्हयने 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान तुज्या कुसव्यान सांबाळलो सांबाळलो तेन्ना भोगलो तेन्ना भोगलो तो संतोष तो संतोष हांव आतां हांव आतां नियाळटा नियाळटा म्हज्या म्हज्या मागण्याच्या मागण्याच्या खतखत्यान खतखत्यान हांव खरें हांव खरें ही खुशालकाय खुशालकाय आनी हो संतोष आनी हो संतोष सोडोवंक आनी सोडोवंक आनी वाडोवंक सोदता वाडोवंक सोदता. ए ए दुखवलेल्यांचे दुखवल्ल्यांचे माये माये तुवें हे तुवें हे खुशालकायेचो खुशालकायेचो उगडास काडटल्या उगडास काडटल्या एकेरीत एकेरीत शेकाय शेकाय बसायल्या बसायल्या तर तीच तर तीच शेकाय शेकाय म्हाका म्हाका ह्या म्हज्या ह्या म्हज्या गरजांनी कोर गरजांनी कोर. तुज्या पुतान तुज्या सांगला पुतान सांगला मागात आनी मागात आनी तुमकां मेळटलें तुमकां मेळटलें तर ताचेर तर हाचेर खरो विस्वास खरो विस्वास ठेवून ठेवून म्हाका तुजो म्हाका तुजो कान दी म्हूण कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन हांव तुजे कडेन विनोती करता. विनोती करता. देवाची खुशी जाल्यार देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या हांव ह्या नोवेनान नोवेनान मागता ते मागता ते उपकार म्हाका उपकार म्हाका मेळोशे कोर मेळोशे कोर ना तर म्हाका ना तर म्हाका गरज ती कृपा गरज ती कृपा मानून घे मागून घे. हांगा तुज्यो गोज्यो उक्त्यो करच्यो. ह्या नोवेना ह्या नोवेना वरवीं वरवीं हांव तुजे हांव तुजे मोजोतीर मोजोतीर आसलेलो म्हजो आसलेलो म्हजो खोल विस्वास खोल विस्वास दाखोवंक सोदता दाखोवंक सोदता तर तेच तर खुशालकायेन तेच खुशालकायेन जी खुशालकाय जी खुशालकाय तुका तुका देवाचो पूत देवाचो पूत तुज्या कुसव्यान तुज्या कुसव्यान आसतना भोगली आसतना भोगली म्हजें मागणें म्हजें मागणें आयकून घे आयकून घे. नमान मरे कृपेन बोलवले सोरेस पोच आसा ऑस्ट्रिया मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती प्रेदाचे माये आम्हा पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सोरेस पोच आसा ऑस्ट्रिया मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती प्रेदाचे माये आम्हा पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सोरेस पोच आसा ऑस्ट्रिया मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती प्रेदाचे माये आम्हा पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सोरेस पोर तुजे तांय आसा ऑस्ट्रिया मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती प्रेदाचे माये आम्हा पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सोरेस पोर तुजे तांय आसा ऑस्ट्रिया मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती प्रेदाचे माये आम्हा पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सोरेस पोर तुजे तांय आसा ऑस्ट्रिया मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती प्रेदाचे माये आम्हा पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सोरेस पोर तुजे तांय आसा ऑस्ट्रिया मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. बागेती प्रेदाचे माये आम्हा पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलवले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा ऑस्ट्रिया मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची प्रेयाचे माये आमकां पिया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलवले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा ऑस्ट्रिया मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याची प्रेयाचे माये आमकां पिया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ए देवाचे माये हे हे म्हजें नमान तुका गाब्रियल बोरव्यान केल्ल्या नमना सांगाती मानून घे. नमान कुरपेन बोललोले हे म्हजें नमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावं म्हूण हांव अंत्रेकतां. ए सोंसतेल्यांचे बुजवणदारे देवाचो पूत मनीस जाल्लो तेन्ना तुका संतोष भोगलो त्याच संतोषान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या अनोदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयता. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागता जे खतखत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळय. आमेन. नोवेनाचो तिसरो दीस. नमान मोगाचे माये पवित्र जिविताचो तूं आमचो नमुनो संवसारांतल्या संतोषाक पाठ वळून तुवें तुकाच देवाक भेटयली आनी तेंपलान मागणें करून तुजे दीस सारले. पूण आमी जे बाप्तिस्मा वरवीं देवाक भेटल्या आमी आमच्या बाप्तिस्मा दिसा दिल्ले बसावणे विस्वाशी रावंक नात. जायते पावटी आमी चुकल्या आनी अविस्वाशी भुरगीं कशी वागल्या. आमी संवसारी हसप्यांक बोल्ल्या आमच्या पातकां वरवीं आमी आमच्या सोडवणदाराक अपमान केला. नश्कोलन माये आमकां पातक्यांक देवाची काकूट हाडलेले आमी सोड आमच्या पातकाची दूख दवरता आनी तुजे मोजोती देवाची दया आनी बोगसणे मागता. तुजे मोगार हात आमकां उगोड. हे तरेन आमी क्रिस्ताचें जिवें उदक तुज्या गोपान पिवंक पावूं. आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे माये म्हजो उगडास कर ए बागेवन तांकवारी आनी माये तुजो हांवें सदांच उगडास करून म्हाका आदार दी. ए बागेवन आंकवार मारये देवाचे माये जेजू लागीं म्हजे पासत माग. ए निर्मळ ओस्तोरे जेजून म्हाका भायर घालून केदी निर्मी नाकाय. मारिये म्हज्या काळजान तुजो मोग करूंक आनी म्हजे जिबेन तुजी तुस्त करूंक केन्नाच हांवें थांबना जावं निर्मी. माये जेजू खातीर तुज्या व्हडल्या मोगा पासत हांवें ताचो मोग करूंक निर्मी. मारिये हांव तुजो एक खालतो चाकोर जावन जावं निर्मी. मारिये हांव सगलोच म्हाका तुज्या हातान घालता, तूं म्हाका मानून घे आनी म्हाका सांबाळ. मारिये म्हज्या मरणाचे निमाणे गोडयेर पोरयान तूं म्हाका सांडिनाकाय. नमान मारिये तूं म्हजो आसरो, म्हजे पासत माग, तुजेरूच हांवें सगल्या म्हज्या काळजांत भरवसो दवरला. मारिये तुजेर भरवश्यान पातयेवन रावता तांकां तूं केदींच सांडिनाकाय. तुका जाय जाल्यार मारिये तुजेर पातयेवन रावतात तांकां सोडवण मेळनासतना केन्नाच उरोना. नमान तुका देवा बापाचे दुवे, नमान तुका देवा पुताचे माये, नमान तुका पवित्र आत्म्याचे पोतिनी, नमान तुका देव पवी त्रिंदादेच्या तेंपला भाग्यंती माये अदृश्टांक सांपडलेल्याच्या आदाराक ये, अस्कोतांक आदार दी, पोरचे खातीर माग, पाद्री खातीर आनी देवाक भेटलेल्या आंकवारी खातीर विनोती कोर. तुजे पवित्र आनी व्हड नांव वाखाणटात ताका तुजी खेरीत मोजोत फावो कोर. तूं कोरी आवय म्हूण आमकां दाखय. ए बो निर्मोळ आंकवारी आदामाच्या सगल्या चलयां मदें खालती तूं आमकांय तुजेच सारकी खालती आनी निर्मोळ कोर. पातकाचे बांदपास सोडय, कुड्ड्यांक उजवाड दी, आमकां एक निर्मोळ आनी भागिवोन जिवीत दी. हे पोरी एका दिसा तुज्या सांगाता तुज्या पुताक आमच्या दोनयांक आमी भोगूंक पावूं. आमेन. शेवटाक गायन करुयात. नमान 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 मरिये. नमान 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 मरिये, नमान तुका करता. बालका बालका आमी बालका तुजी आर्गां तुका दिता. दोनूय आसोटा उलो तुका मारता. राखोन राखोन आमची राखोन कोताय म्हूण काळजांत तांबीन वासता.